आयचो जो कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट आसा सगळ्यांक येयले म्हणून तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणूं सोदता। सगळे आमी सिस्टमॅटिकली 2 लायनी करून सकयल्या जो मेगा प्रोजेक्ट्स जे हांगा येता ते सकयल आसा बांबोलीम गांवांत आसा। सो सारके लायनीन आमकां जे ट्रॅफिक आसा ते डिस्टर्ब जावपाक जायना, ताका लागून हांव मागता सगळे कडेन 2 लायनी करपाच्यो आनी फुडल्यान जे लोकल आसा बांबोळीचे ते सगळे फुडल्यान रावचे। तशेंच जेन्ना गाडयो येता वयता तेन्ना थंय डिस्टर्बन्स करूया नाका आमी। आमचो हो पिसफूल प्रोटेस्ट आसा आनी आमचो डेमॉन्स्ट्रेट करपाक लागून जो सरकार इनलिगल जी कामां चल्ल्या आनी कामांक कसो सपोर्ट करता हे डेमॉन्स्ट्रेट करपाक लागून हो प्रोटेस्ट आसा। सो आमकां खंय डिस्टर्बन्स करपाक जायना, आमी सिस्टमॅटिकली ट्रॅफिक फ्लो जो आसा तो सारको सिस्टमॅटिकली वचपाक दिवपाक जाय आनी आमची जी लायट आसा ती लायटीन वचपाची। आनी तुमच्या सगळ्यांच्या हातीन कॅन्डल्स दिल्या, एक लायट जाली म्हणटकूच तुका आमी कॅन्डल्स पेटोवया आनी मागीर सिस्टमॅटिक सकयल्या। कितें आसा आयज तुम्ही पळयता गोंयभरान व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट हे चालूच आसा आनी तशेंच आमच्या सानंद्री मतदारसंघात बांबोलीम गांवांत व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता। हांगा आमच्या सानंद्री मतदारसंघात सारकें उदक ना, तशेंच गोंयच्या कितलेशे कोणच्यानी उदक सारकें मेळना आनी असोच एक प्रोजेक्ट जो आसा तो बांबोळी विलेजीन मेगा कंस्ट्रक्शन जे जाला विदाउट एनवायरमेंट क्लियरन्स, तो म्हणजे वर्ल्ड वायड रिसोर्स एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड असो एक मेगा प्रोजेक्ट। ताका FAR जे आसा ते स्पेशल FAR दिल्ले आसा ह्या DCP डिपार्टमेंटान। मोर दॅन 299 FAR आसा तेजो। हरशी नॉर्मल जो FAR आसा तो 80 FAR आसा ह्या कुडका बांबोली विलेज पंचायतीन, पूण हो FAR तांकां वाडोवन दिला। तशेंच जो टोटल एरिया आसा तो मोर दॅन 20,000 स्क्वेअर मीटर बिल्डअप एरिया आसा आनी जेन्ना मोर दॅन 20,000 स्क्वेअर मीटर बिल्डअप म्हणल्यार 39,000 स्क्वेअर मीटर बिल्डअप एरिया ह्या प्रोजेक्टाचे आसा तेन्ना तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्साची गरज आसा। आनी एनवायरमेंट क्लियरन्स जेन्ना म्हणटा तेन्ना जो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा तेंच्यांनी एनवायरमेंट क्लियरन्साक फायल घातलेली, पण तेंची फायल होल्डर आसा आनी तांकां एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान तेंचो सगळो जो हे आसा रिपोर्ट्स आसा सायट इन्स्पेक्शन करून तेंच्यांनी येवन पळयले आनी तेंची कितली इनलिगलिटी जाल्ल्यो चालू आसा कित्याक ते ऑलरेडी विदाउट एनवायरमेंट क्लियरन्स खूब डेप्थ गेल्ले आसा। जे एक्विफायर आसा जे उदकाची झरी आसा ते झरी पासून तेंच्यांनी ब्लॉक केल्या, तेंचेर पंचर करपाक तेंच्यांनी जे लोखणाचे सरयो आसा त्यो यूज केल्ल्यो आसा आनी कन्स्ट्रक्शन जेन्ना तांकां स्टॉप करपाक लायले हे स्टॉप म्हणून तांकां ऑलरेडी डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा, पूण तरी पूण तें काम आसा ते कंटिन्युअसली चालू आसा। आमी तेज्या नंतर जो TCP डिपार्टमेंट आसा तेंच्या थ्रू इन्स्पेक्शन मागले, ते इन्स्पेक्शन अर्देकुटे सोडून जो TCPचो डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर आसलो तो अर्देकुटे सोडून गेलो। मागीर आमी TCP डिपार्टमेंटाच्या भायर गेले, आमकां TCP डिपार्टमेंटान एंट्री पासून दिवन आमकां भायरूच दवरिले आनी अशे जे डिपार्टमेंट जे आसा जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट जो कलेक्टर आसा तेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय, कित्याक अशे इनलिगल जे काम चल्लां आनी हांगा फ्लायंग स्क्वॉडाची नांवां नंबर्स जे आउट केल्ले आसा हे नांवा पुरती उरलेले आसा। हो सरकार टोटल फेल जाल्लो आसा आनी हो BJP सरकार फक्त ह्या बिल्डर लॉबींग ह्या दिल्लीकारांक ह्या मेगा कन्स्ट्रक्शन हाडपाक लागून पूर्णपणे सपोर्ट करता आनी गोंयची म्हटल्यार आमची माय जी आसा ती माय काबार करपाचो हो षडयंत्र आसा आनी ताकाच लागून हो आमचो कॅन्डल लायट पिसफूल प्रोटेस्ट आयज आमी ह्या बांबोलीम गांवांत करता आनी ह्या सरकाराक दाखोवपाक लागून आनी लोकांक म्हटल्यार गोंयभरांतल्या लोकांक हांव एक आव्हान करता, एक रिक्वेस्ट करता की अशें समज जालें नाल्यार गोंय उरपाचें ना, गोंयकार उरपाचें ना आनी गोंयची जी माती आसा ती उरपाची ना। कित्याक प्रत्येक कडेन हांगा तुमी पळयता कितलेशे तो एक प्रोजेक्ट आसा, तशेंच बाकीचे कितलेशे प्रोजेक्ट आसा ते नो डेव्हलपमेंट स्लोपाचेर दिल्ले आसा विदाउट प्रॉपर रोड। ह्या हॉटेलांची जे स्ट्रक्चर आसा ते मोडपाक कोण रेडी ना। सो हेजोच विरोध करपाक लागून गोंयकारांचो आवाज आनी बांबोळेकारांचो कुडका बांबोली विलेजीचो जो आवाज आसा तो फुडें पावोवपाक आमी हांगा हो प्रोटेस्ट करता, निशेध करता ह्या BJP सरकाराचो जो मोस्ट खराब सरकार आसा। कित्याक एवरी नाव एंड देन आमी ट्राय केले सगळे डिपार्टमेंटान वचपाचे आनी आयज हांवें जो चीफ सेक्रेटरी ऑफ गोवा आसा तेका पासून हांवें कॉल करून सांगलें की बाबा अशें चल्लां तुमच्या सरकारान, तुमचो सरकार कसो चल्ला, हांव करप्शनाचो सरकार हे ताका विचारलें आनी ताका प्रश्न केलो की अशें समज डिपार्टमेंट चलता, तुमचो डिपार्टमेंट लोकलांक सपोर्ट करपाक सोडून हेंकां सपोर्ट करता, हो जो कायदो आसा हो कायदो फक्त मोठ्या लोकांक आसा, जो बारीक लोकांक आसा
कित्याक बारीक जेन्ना लोक आसा जो कॉमन लोक आसा तांकां तुमी एक्शन घेता मात ह्या व्हडले बिल्डर लॉबी ह्या हॉटेल लॉबी जे आसा ह्या कसिनो लॉबी आसा तांकां तुमी कांयच एक्शन घेयना तांकां बिंदास काम करूंक दिता आयज पासून हांवें वचून सायडीर पळयलें तें काम चालू आसा कंटिन्युअसली रात दीस काम चालू आसा कॉन्क्रीट स्ट्रक्चरींग चालू आसा आतां पासून गेल्यार तुमकां काम थंय दिसून येतलें थंय कितलेशे बाउन्सर घातलेले आसा आनी हें काम चालू दवरता तो हेजो निशेध मारपाक लागला हो पिसफूल कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट आयज दवरिल्लो आसा आतां आमी हांगासल्यान सगळे चलत सकयल वयतले स्पॉटार वयतले आनी स्पॉटार सगळे म्हणजे लोकलांचे पासून तुमी डेमॉन्स्ट्रेशन आमचें कितें आसा आनी कित्याक लागून जाय उदक मेळना आतांच म्हाका लोकल सांगपाक लागले आमकां आतांच उदक मेळना ऑलरेडी थंय पायपलायन तांकां दिल्ली आसा ही पायपलायन कशी दिल्या PWD अरे सगळे डिपार्टमेंट तांकां फितूरपणान करता आनी फितूरपणान ही कामां करून दाखयता आनी जेन्ना आमी उलोवपाक वयता तेन्ना आमकां थंय उलोवपाक बसून भितर एंट्री दिना पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह जो आसा तांकां एंट्री बसून भितर दिना सो ही परिस्थिती आयज गोंयांत जाल्ली आसा हांगा डिक्टेटरशीप जो सालाजार रूल आमी म्हणटा हो सालाजार रूल हांगा दिसून येता कित्याक डिक्टेटरशीप चल्ल्या तांकां मातूय पडलेलें ना की बाबा गोंयकार कित्याक तळमळटा आयज उदक सारकें मेळना कितलेच जाण आयज सकाळच्यान म्हाका फोन येता उदक ना उदक ना उदक ना म्हणून हांगा सगळे उदक डायवर्ट करता खंयच्यान डायवर्ट करता आमी रात दीस सोदचें पडटा खंय उदक डायवर्ट केला खंयच्या प्रोजेक्टाक उदक दिल्लें आसा तें आनी भितर उदक जेन्ना थंय ट्रान्सफर केलें डायवर्ट केलें हांगा लोकांक उदक मेळना ते म्हणटा बारीक उदक येता आनी जेन्ना आमी टाकी पळयता टाकयेर उदक आसता म्हटल्यार हें कशें आसा की सिस्टमॅटिकली गोंयकारांक काबार करपाचें आनी गांव सोडून वचपाचो हो षडयंत्र चालू आसा आनी दुसरो जो CRZ व्हायलेशन करून हांगा एक कन्स्ट्रक्शन करताले रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्शन करताले तेजोय आमी विरोध करता कित्याक आमी ऑलरेडी ताका स्टॉप ऑर्डर येयल्लो आसा आनी तेंच्यान काम स्टॉप केल्लें आसा पण हो हें जें काम आसा हें कंटिन्युअसली चालू आसा तुमी सकयल गेल्यार तुमकां दिसतलें मातशें लायनीन रावा लायनीन दोनूच लायनी करा फुडें भायर प्रॉब्लम जाता दोनूच लायनी करा दोनूच लायनी राव मरे लायनी राव मातशी लायन फॉलो करा फक्त दोनूच लायनी सगळ्यांक गोंयची साथ दिव मागता सगळ्यांक आनी दोनूच लायनीन येवचें मातशी गोंयची करचें न्हू बरें सिस्टमॅटिकली आमी बरें शिस्तीन करया कोणाक त्रास दिवचे न्हू समजता तुमी सगळीं समजता देव बरें सकयल दोन लायनी करा दोन लाईन करायची दोन लाईनी करा का मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका तुम्ही म्हणपाल आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमचे डॉलर आमचे उदक आमचे
आमका
नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचो गाव आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमचो गाव आमचो गाव आमका जाय आमचो गाव आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमचो गाव आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमचो गाव आमका जाय आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका जाय आमचो गाव आमका जाय आमचो गाव आमका जाय आमका जाय आमचो गाव आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमचो गाव आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका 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 आमका जाय आमचे गोय आमका दिल्ली वाले को फेल दो एक दो दिल्ली वाले को फेल दो एक दो एक दो दिल्ली वाले को फेंक दो एक दो दिल्ली वाले को फेंक दो एक दो दिल्ली वाले को फेंक दो आमका जाय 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 आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका सगळ्यांकडे मागता अशा 2 लाईनी अशी म्हणल्या मातशी आम्ही शिस्त सोमवारी प्लीज 2 लाईनी एक साईडीन रावची सगळी प्लीज एक दो कोणाकूच आमी चान्स दिवचे न्हू उलोवपाक फाल्यां मातशें राव आयज तुमी कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट काडला तुजी मातशें पळय आयज आमी एक कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट मातशें काडला सगळ्यांनी तो प्लीज म्हणजे 2 लाईनी पळयता आसतलें हांगा सायडीच्यान आनी वयरसून आमी देंवता आसतना कितलेशे प्रोजेक्ट जे आसा ह्या बांबोलीम गांवांत जायत आसा आनी हो एक मेजर प्रोजेक्ट आसा हो एक व्हडलो प्रोजेक्ट आसा हो मोर दॅन 39,000 स्क्वेअर मिटर बिल्ड अप एरिया ह्याचो व्हडलो प्रोजेक्ट आसा हेजी सायड इन्स्पेक्शन जे आसा तें आमी हांगा येवन केल्लें आसा डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान तांकां अजून पर्यंत एनवायरमेंट क्लियरन्स दिल्लें ना कित्याक हांगा एक्विफायर जे आसा उदकाच्यो झरी आसा त्यो झरी सारक्यो चॉकअप केल्ले आसा तेंच्यानी बंद केल्ले आसा आनी उदक हांगा कंटिन्युअसली देंवता तशेंच जे उदक आसा तें काडून फ्लॅश आउट करता भायर मारता जनरेटर घातलेले आसा आनी जे काम आसा आतां तूं पळयता आसतना हांगा भायर ट्रक आसा हांगा एक ट्रक आसा थंय एक ट्रक आसा काम हें कंटिन्युअसली हांगा चालू आसा 24/7 आतां एकाचो प्रोटेस्ट चालू आसा म्हणून हें काम बंद ना आनी हेका जो डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटाचे एजेंडा नंबर 1 तेंच्यांनी क्लियर कट सांगला की हें काम जें आसा तें बंद करपाक जाय जे इन्स्पेक्शन रिपोर्ट आसा सगळे 2दा तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें 2दाय हांगा काम कंटिन्युअस चालू आसलें ह्या प्रोजेक्टाक जो प्रोजेक्ट जो आसा तो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट्स अँड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड कंपनीचो हो प्रोजेक्ट आसा ह्या प्रोजेक्टाक ह्यो सरकार जावं विश्वजीत राणे जो टीसीपी मिनिस्टर आसा हेणे हेका कशी परवानगी दिली सान आंद्रे मतदारसंघात आनी कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन हेका कशी परवानगी दिली ह्या विश्वजीत राणेन जेन्ना मी म्हणटा की FAR जो आसा तो 80 FAR ह्या विलेज ज्युडिक्शनान आसा आनी हांगाच एक स्पेशल अप्रुवल ह्याच प्रोजेक्टाक दिला 299 FARचे परमिशन ह्या प्रोजेक्ट एकूच प्रोजेक्टाक कोणाचो प्रोजेक्ट तुमकां दिल्लीकार व्हडले काय गोंयकार व्हडले हांगा ह्या एक क्लियरन्स घेता जाल्यार पब्लीक हियरींग जावपाक जाय आसलें लोकांक आपोवपाक जाय आसलें लोकांचे कन्सर्न घेवपाक जाय आसलें आयज हांगा कितलेशे आमचे गांवचे लोक आसात जेंचे उलोवन पासून घेवंक ना आनी हांगा येयले जाल्यार धमकयता म्हटल्यार कितें समजल्या आनी हो विश्वजीत राणे हो जिवाक आपूण व्हडलो समजता तेका दिसता कितें आपूण कितेंय करपाक शकता आयज तो राजा दिसता तेका तू टीसीपी मिनिस्टर आसतलो तू राजा न्हू गोंयचो हांगा डेमोक्रेसी आसा हांगा डेमोक्रेसीन आमी चलता आनी आमकां डेमोक्रेटीक रायट आसा हांगा डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येवपाक भियाता कित्याक भियाता हे कोण हे दिल्लीकार कोण हे हांगा येवन आमकां दादागिरी दाखयता गोंयान येता आनी आमकां शाणपणां दाखयता हे कोण
हांगा टीसीपी डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर फाट करून गेलो, फाट करून सगळे प्रेस बावल्ले आमचे, तांकां फेस करपाक जावना, इनलिगलिटी इतले प्रमाणान चल्ला, हे टोटल करप्ट आसा. जेन्ना आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान गेले हे विचारपाक लागून की रिपोर्ट कितें आसा, रिपोर्ट कितें तुमी दिया आमकां रिपोर्ट, अजून पर्यंत आमकां रिपोर्ट मेळना. टीसीपी कडे मेजरिंग टेप बसून मेजर करून तेंच्यांनी रोड फक्त मेजर केला आणि रोडान बसून इनलिगलिटी आसा, हो रोड बसून तांकां लागना. म्हटल्यार रोड जो आसा तो 6 मीटर 5 to 6 मीटर आसा आणि तेंच्यांनी प्रपोज रोड 15 to 25 मिटराचो वागला. म्हटल्यार तुम्ही चिंता आयज सायडीची घरां आसा आनी लोकलांचो बिझनस आसा तांकां ऑलरेडी हे सायडीन शिफ्ट केल्या. जेन्ना ग्रँड आयज हॉटेल येयल्ले तेन्ना ह्या सगळ्या लोकांक हांगा शिफ्ट केले आणि आता परत तेंच्या पोटाचेर आड येवपाचें आसा. प्रत्येक गांवांनी आयज अशेंच चालू आसा की इनलिगलिटी ही वाडलेली आसा आणि प्रपोज रोडाच्या नांवान असली व्हडली व्हडली इनलिगल स्ट्रक्चर जे आसा, हे मेगा स्ट्रक्चर जे आसा हे दीत आसा. हो आयज आमचो बांबोलीम गांवूच न्हू, गोंयचे कितलेशे गांवांचे ऑलरेडी हेंच्यांनी परमिशन ग्रांट केल्ली आसा प्रपोज रोडाच्या नांवान. आणि इतली एनवायरमेंटल डॅमेज, एनवायरमेंटल हामी जी आसा हो सरकाराक मात्तूय पडलेली ना. एवरी टायम आमकां तावो मोठो करून उलोवचें पडटा आणि मागीर हे कितें म्हणटा की आमी रस्त्यार येवन बोवाळ मारता. अरे करताले तर कितें, गोंयकारांनी करपाचें कितें, खंय वचपाचें. जेन्ना तुमी ज्या डिपार्टमेंटान आमकां अधिकार दिला त्या डिपार्टमेंटान वचून कंप्लेन घालपाची, ज्यो कंप्लेनी घातल्यो मात कंप्लेनी घालून बसून तेजो रिवोट येना, तेजी कंप्लेनीचो रिपोर्ट येना, काय येना. म्हटल्यार तुम्ही जाय ते करा, मनमानी करा. आणि ते ऑफिसर बसून इतले लेवलाचेर पावल्ले आसा की बाबा ते एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक बसून हे रिप्लाय दिवपाक रेडी ना. ते आसता फकाणां करता, आमी करतले हे करतले ते करता. केन्ना जेन्ना हे सगळे काबार जातले, रात दीस आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करता. रात दीस हांगा कॉन्क्रीट वर्क चालू आसा, रात दीस आमी ट्रक, हे दोन्ही ट्रक चालू आसा. आयज सकाळी 2 बसून हांव येयला तेन्ना हांगा सिमिटाचे ट्रक भरून भरून हाडटा. कोण जबाबदार आसा? टीसीपी कित्याक न्हिदल्या, हांगा कलेक्टर कित्याक न्हिदला, हांगा फ्लायिंग स्क्वॉड कित्याक न्हिदल्या. फ्लायिंग स्क्वॉडाचे नंबर आउट केल्या, कित्याक लागून केल्या नंबर आउट? पिशान काडपाक. हो बीजेपी सरकार पिशान काडपाक केला. हो बीजेपी सरकार जो आसा हो एक नंबरचो फोटिंग सरकार जाल्लो आसा, हो करप्ट सरकार जाल्लो आसा. आणि यांचे जे भितूर जे गव्हर्नमेंट ऑफिसर बसले हे टोटल करप्ट, हे मिनिस्टराच्या पोतान ऑफिसरूय करप्ट जाल्ले आसा. तांकां व्हॅल्यू ना, ह्या जमनीचो ह्या गोंयचो व्हॅल्यू ना, तांकां फक्त व्हॅल्यू हा पयशांचो आसा. हांव एलिगेशन घालता ह्या बीजेपी सरकाराचेर, विश्वेश राणेचेर. हो वन ऑफ द मोस्ट करप्ट मिनिस्टर आसा. ज्या मिनिस्टरान गोंय विकपाक काडलेलें आसा होलसेल रेटीन. कोणाक काडला? एक दिल्लीकारांक. ह्या दिल्लीकारांक विकपाक काडला आणि ताका दिसता कितें बाकीचे सगळे ओगी रावले म्हणून आमी ओगी रावतले. याद कर, तुका 70 जसो नाचयल्लो पळय तशें आमी गोंय भरान नाचयतले. तूं गोंय काबार करपाक उठला, आमी तुका काबार करपाक उठतले. याद कर. तू कितली देवस्पणां कर, तू तुका कितें जाय तितलें कर. आमी देवाक घेवन येत, देव आमच्या वांगडा आसा. कित्याक आमी सत्याच्या मार्गान आसा. आमी कोणाची फोटिंगपणां करूंक ना, आमी कोणाक फोटोन नागोवन खावंक ना. आमकां तू कितलोय हॅरेस कर, कितलोय ट्राय कर, मागीर एक सांगूंक सोदता, तू आणि जो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत दोगूय मेळोन गोंय सोंपोवपाक उठल्या, हे आमी कशेंच जावपाक दिवपाचें ना. तुमी ते सायडीन ग्रँड येताच्या फाटल्यान जे कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉल, कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर कोण येना. अरे फ्लायिंग स्क्वॉडाचे नंबर कित्याक म्हणून गेले आउट? कित्याक कसले नेम्स हेका नाटकां करता. मोदी सरकार हे, तो मुमकीन हे, डबल इंजिन सरकार, कसले इंजिन? हे इंजिन फेल जाला. हे इंजिन विका खंय घाणाक. इंजिन न्याय घालपाची गरज आसा. हे इंजिनान काबार केले गोंय. आणि आता तुम्ही आमच्या जो बांबोलीम विलेज आसा ती काबार करपाक उठल्या. ह्या प्रोजेक्टाक इनलिगल वॉटर कनेक्शन दिला. भितूर आमी पळयला पायप जे आसा ते सकयल देवला. अरे बाबा गरीब लोकांक हांगा कनेक्शन दितले नाल्यार नाका शेवड करता. आणि हेचे जावचे पयलीं तेका कनेक्शन. आणि तेका तुम्ही पळयता भितूर आख्खें उदक वता. स्प्रिंगी आयज कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत आसा ती वन ऑफ द हायस्ट स्प्रिंग्स, 15 स्प्रिंगी आसा. आणि ह्यो स्प्रिंगी बसून तुम्ही कॅप्चर केल्या. हांगातले एंटायर सराउंडिंग जे आसा हे सराउंडिंग एक इको सेन्सिटिव्ह एरिया. आणि ही इको सेन्सिटिव्ह नो डेव्हलपमेंट स्लोप वयर तुम्ही पळया, नो डेव्हलपमेंट स्लोपार बसून ह्या विश्वजीत राणे तांकां परमिशन दिला. कितें म्हणून दिता परमिशन? आमी बोर्डाक ग्रांट करता, आमी टीसीपी बोर्डाक ग्रांट करता आणि थंय पास करता. अरे हे कशें जावपाक शकता? हो बीजेपी सरकार हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता. आयज कोणतो पक्ष म्हणून पळोवपाक जायना. आमी आमचे गोंय म्हणून पळोवपाक जाय, गोंयकार म्हणून पळोवपाक जाय, आनी ही माती म्हणून पळोवपाक जाय. समज आमी हे पळयले नाल्यार ते गोंय उरतले. सगळे अशें करता नाटकान तांकां जाय तशें हें करता. आमचो करून. अरे आमच्यांनी आयज सोंपयले. ह्या विश्वजीत राण्यान, ह्या प्रमोद सावंतान हे गोंय सोंपयले आणि गोंयकारांक सोंपयले. गोंयकारांक हांगा जगपाक दिना तुम्ही.
अरे कितें धंदो करता आयज नुस्त्याक बसून येतला थंय नुस्तें बसून धरपाक दिना थंय कन्स्ट्रक्शन करता सगळे कडेन कन्स्ट्रक्शन करता जेंका शिफ्ट केले तेंची बसून घरां आयज डेंजरान आसा म्हटल्यार अशी परिस्थिती ह्या बीजेपी सरकारान हाडलेली आसा आणि तेकाच लागून आयज हो प्रोटेस्ट आसा तुम्ही मुद्दम पळया आता तेंच्यांनी बंद केला मात काल राती बसून हे काम चालू आसलें अरे सरकार खंय न्हिदला गेलो सरकार उडलो बीजेपी खंय आसा हरशीं तुम्ही विधानसभेत व्हडले उलयता आतां उलया मरे कित्याक लागून तुमचो सरकार फेल जाल्लो आसा आयज हे सगळे लोक येयल्या पळय हे फक्त एक उल्यार येयल्या आनी अशे लोक हांव तुमकां परत एकदां सांगता अशे लोक आमी विधानसभेत व्हरपाक रेडी आसा हेज्याकून चड लोक येतले आयज पक्ष सगळे सोडून आमी हांगा फुडें सरपाची गरज आसा नाजाल्यार आमचे गोंय हे सोंपयतले आमचे कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीचेर तुमी दोळे धरला आनी एक सांगता ही पंचायत कुर्का बांबोलीम पंचायत हांगासले पंच हे न्हिदल्या तांकां दिश्टी पडना हे कितें चल्लां तें तुमी अप्रुवलाक सायन मारता ती अरे तुमकां जेन्ना रिपोर्ट येता टीसीपीचो तुमी ते अप्रुवलाक हांगा पळोवपाचें आसता मात एकटो बसून कुर्का बांबोलीम पंचायतीचे जे हे आसा रुलींग पंच आसा जावं सरपंच आसा एकटो बसून येवपाक रेडी ना तो सेक्रेटरी न्हिदला सेक्रेटरी जो गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा हो सेक्रेटरी पडलेले ना कोणाचे गुस्तार उठता मोविन गुदिनो गुस्तार उठता त्या मोविन गुदिनो गुस्तार हो बिंदास आसा अरे तेका एक्सटेंशन हांगा अशें चल्लां जे गव्हर्नमेंट सर्वंट जे इनलिगलिटी प्रमोट करता तांकां एक्सटेंशनां मेळटा आनी जे बरे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा तांकां भायर मारता म्हटल्यार ही तानाशाही ही दादागिरी ह्या बीजेपी सरकाराची आसा आनी आमी हेजो निशेध करता आनी हेजो पूर्णपणे आमी खात्री करतले की हे प्रोजेक्ट बंद पडपाक जाय आमी गोंयकारांक रस्त्यार आनी तुमी समज दिसता तुमकां दिसता की आमी ओगी रावतले कित्याक प्रत्येक टायम तुमी आमचो पेशंट टेस्ट करूं नाका एवरी नाव एंड देन आमी पेशंट टेस्ट करता तुमी सदांच हेच्या पयलूय कितलेशे अशे जाले इश्यूज आनी तुमी अशेंच केला आनी मागीर आमी जेन्ना भायर सरले तेन्ना तुमी बंद करता याद कर विश्वजीत राणे याद कर तो दीस जेन्ना तुवें 70 IIT प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयास केल्लो आनी याद कर तो रडलो आनी माफी मागली आनी तशीच तुजी परिस्थिती आमी हांगा हाडटले ही याद कर तुका हांवें सांगलेलें की बाबा आमच्या सानंद्रेन तुवें दोळे दाखोवप हे करपाचें ना आनी इनलिगल हे प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्टाक तुवें सपोर्ट करचो न्हू आनी आतां तुवें जे सपोर्ट केला आनी तूं बिंदासपणे तांकां अप्रुवल दिता तुजेय दीस येतले तुजेय दीस भरतले आनी तूं कसो पडटलो आनी तूं कसो जाग्यार पडटलो आनी कशी तुका परत माफी मागची पडटली हे देवूच तुका दाखोवन दितलो आनी आमी प्रत्येक आमच्या भामोयकारांक आमी उलो मारता आमी देवी सरस्वतीक उलो मारता देवी सातेरीक उलो मारता गणपतीक उलो मारता की ह्या जे डिस्ट्रॉयर आसा हे आमचे गांव काबार करपाक उठलेले आसा हांगासले राखणदार जितले आसा जे लोक आयज मान्यताय करता आनी ते फुडें वयता ते सगळे देवांक हांव उलो मारता की हेंकां सोपय हांव ओपनली हे करता हेंकां सोपय जे हेंच्यांनी हे करप्शन करून आनी हे आमचे गोंय काबार करपाक उठलेले आसा आमचो भामोय गांव हो एक पवित्रसो गांव आसा हो तुमी काबार करपाक उठलेले आसा हेंकां सोपय हेंकां दवरूं नाका हेंकांय कळपाक जाय की आजून पर्यंत देव चितो आसा देव आसा म्हणून देव तुमकां धडो शिकोवता देवाच्या वयर समजता ती आरती केली म्हणून काय जायना पवित्र जे काळजान आरती करता तीच आरती मान्य जाता आनी अशी करप्शन करून अशे चोऱ्यो करून आमचे गांव नश्ट करून ह्यो आरती केली म्हणून त्यो आरत्यो मेळपाच्यो ना हे याद धरा आरत्यो करता ना पवित्र काळजान आरती करा पवित्र मनान आरती करा आनी गोंय राखतले म्हणून आरती करा अशें करूं नाका अशे कितले प्रोजेक्ट आसा अशे खुबशे प्रोजेक्ट येता आयज कुर्कांनी आमी पळयला कुर्कांनी ओपोज घातला मात हांगा जे आसा ते मेगा प्रोजेक्ट आसा हो सगळ्यांकून व्हडलो प्रोजेक्ट हे सायडीन फूल एरियेन कित्याक एका FAR जी आसा ती 299 FAR आसा इतली FAR सादेपणी विलेजीन खंयच दिना हे कशें करूं सोदता म्हाका आयज अशें तरी दिसता की हे हो मेट्रो सिटी करपाक सोदता गोंय मेट्रो आतां तुमी पळयता तिसवाडीन चडश्यो विलेजी हेंच्यान सोंपयल्यो जावं ते तालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आसूं ती सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी कुमारजुंवे कॉन्स्टिट्युन्सी चडश्यो कॉन्स्टिट्युन्सी सोंपयले आनी आयज तेंच्यान दोळो दवरला तो म्हणजे सानांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी पणजे तरी पयलूच काबार जाली पण हांव एक सांगपाक सोदता सानांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचेर दोळो दवरूं नाका तुमकां आमी काबार करतले तुमी सोंपतले तुमचो सरकार सोंपतलो एक याद धरा तो विरोध सानांद्रेच्यान वयतलो हे हार्ट ऑफ द हे आसा गोवा आसा हो हार्ट ऑफ द गोंयच्यान तो विरोध वयतलो पळय हो काना कोपरान गोंयच्या प्रत्येक गांवांनी वयतलो आनी तो विरोध वयतलो तेन्ना तुमकां सामावपाक जावची ना तुमी आयज उठता तुम्ही आयज उठता फक्त पैशांच्या जोराचेर तुमकां आनी कांय ना हांगा पळय एकट्याक कोणाक 1 रुपया दिवना तुमकां समज हाडपाक जाय ना लोकांक पयशे दिवन तुमी हाडटा 1000 2000 3000 5000 10000 दिता आमकां पयशे दिवपाची गरज ना हांगा लोक जितले येयल्या ते काळजांतल्यान येयल्या हे गोंय उरपाक जाय गोंयची
माय उरपाक जाय, यावय आमची उरपाक जाय. तुम्ही म्हादय गावय म्हणटा, म्हादय तुम्ही काबार केली, ती म्हादय ते विकली आणि आयज तुम्ही गोंयच्या जमनी ज्यो आसा त्यो प्रत्येक जमनी विकपाक सोडल्या. सो हे लोक जितले हांगा येयल्या गोंयकार, ते गोंयकार मायच्या मोगाक लागून येयल्या, आवयच्या मोगाक लागून येयल्या आणि हे गोंय राखपाक लागून येयल्या. हे प्रोजेक्ट फर्स्ट ऑफ ऑल एक रेसिडेन्शियल एका सनद आहा आनी अजून कन्वर्जन जावना, तरी ताका परमिशन कशी दिलें पळय हेच तुमकां सांगता की परमिशन ताका सारकी ना. ताका आमी सगळे डिपार्टमेंटांनी जेन्ना घातले, WID डिपार्टमेंटान वचून इन्स्पेक्शन करून ताचो रिपोर्ट दिलो की तेंच्यांनी जे हें आसा ते इनलिगल केल्लें आसा म्हणून. आनी इतले आसून पासून तेंचोच सरकार, तेंचेच डिपार्टमेंट, बीजेपीचेच डिपार्टमेंट, हे दुसरे डिपार्टमेंट न्हू, दुसरे सरकाराचे डिपार्टमेंट न्हू, तुमचेच डिपार्टमेंट आनी तुमच्याच डिपार्टमेंटान हे आसून पासून हे सगळे चालू आसा. पंचायती तुमची कुडका बांबोली विलेज पंचायत जी आसा ही रूल्ड बाय बीजेपी. हे थंय वयता पट्टे घालता बीजेपीचे. आतां खंय गेले रे तो सिल्वेरा वयता आनी तांकां पट्टे घालतालो पळय, खंय गेलो? यो मरे आतां ऑन ग्राउंड यो मरे, खंय गेला तूं सिल्वेरा? तुमकां गांवचे पडलेले ना, तुमकां तुमची पेटी कशी भरतले पळय तें पडला आनी त्यो पेटयो भरपाक लागून तुमी घरा सुच्चागत न्हिदल्या. आनी हांकां तुमच्या पंचांक तुमी हें सांगता आनी थोडे हांव आनी एक सांगता, थोडे पंच अशें उलोवन दाखयता हें काय जावपाचें ना. आरे बाबा पुता, तुमी जेन्ना 2022 इलेक्शनाक पासून तुमी अशें व्हडली व्हडली गजाली करताले पळय तेन्ना तुमकां कळल्लें आसा कितें जालां आनी कितें जावना तें. आनी तुमी अशें आतां परत म्हणनाका काय जावपाचें ना. तो विश्वय राण्याक खबर आसा कितें जावपाचें आतां आनी कितें ना तें. आनी तुमकां दिसता कितें आमी सगळे सुशेगाद कितें घेतला पळय तें घेवन सुशेगाद रावतले म्हणून. ना, तुमकां देव आसा, आमी कोण न्हू, मात देव तुमचो डिसिजन घेतलो. कित्याक एक न्हू, तुमी आख्खो गांवांचे गांव सोंपयता आनी ही देवभूमी. जेन्ना हे सगळे उलयता पळय देवभूमी ही खरी देवभूमी. आनी हे देवभूमीर तुमकां कशें जो हें मेळटलो, तुमकां कशें धोडो मेळटलो पळय हो तुमकां कळटलो टायमार. बरं आमी आतां कितें करया, अशें विचारया सकयल्ल्यान आमकां जाय आमचे उदक आमकां जाय.
आमकां जाय आमकां जाय आमचे उदक आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचे उदक आमकां जाय आमचे उदक आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचे उदक आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचे उदक आमकां जाय आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका udah minta tinggal pong lah. Porque pues ahorita por estar bueno, ya le ponemos
दिल्ली का राम का नगा, दिल्ली का राम का नगा, मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका, मेगा प्रोजेक्ट आमका नगा, आणि हेका जो पाठिंबो आसा, सपोर्ट जो आसा हो DCP मिनिस्टर दिता, हांगातली लोकल विलेज पंचायत जी आसा, कुर्का वामोली विलेज पंचायत जी आसा ती तेका सपोर्ट दिता, बाकीचे सगळे डिपार्टमेंट तेंका सपोर्ट दिता आणि CM प्रमोद सावंत जो शेडो कसो ह्या विश्वजीत राण्याक फूल फ्लॅज सपोर्ट दिता. आणि त्यांच्या सपोर्टाचेर आयज तुम्ही पळयता हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता गोंयभरान जे प्रोजेक्ट आसा हे प्रोजेक्ट हाडटा. आणि तशेंच सानंद्रे मतदारसंघात ह्या बामोलीम विलेज गोंयकारांनी खंय म्हटल्यार राखून दवरली. हांगा नुस्तेकार भाव, हांगा सगळो फिशर फोक्स लोक आसा, फिशर फोक्सान घडयल्ली आनी ती फुडें येयल्ली. आणि आता कितें जालां, आतां हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो हॉटेलां येयल्या, व्हडल्यो व्हडल्यो कन्स्ट्रक्शन लॉबी येयल्ली आसा. आणि ह्यो लॉबी जाय तश्यो म्हटल्यार पयशांचो अंदाधुंदी करता आणि ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाक विकते घेता. हांव हें एलिगेशन करता कित्याक ह्या डिपार्टमेंटान सगळ्यांनी कांयच म्हटल्यार तांकां अप्रुवला पासून दिता आसतना ते वचून सायटीक वयना. त्या हेका तेंच्यांनी सायट इन्स्पेक्शन केला म्हणटा तेची डेट आनी टायमूच ना. म्हटल्यार केन्ना तेंच्यांनी केला सायट इन्स्पेक्शन ते बघूंक ना, म्हणून तांकां ऑफिसान बसोन सायनी मारता. हे टोटल इनलिगल आसा आणि टोटल इनलिगल हांकां परमिशन दिता. सारकें एनवायरमेंट कसो दवरपाचो आनी कशे रुल्स आसा त्या रुल्सा प्रमाणे कांयच ना. तो हो एक तसोच व्हडलो प्रोजेक्ट आसा. आणि अशे आनी कितलेशे प्रोजेक्ट वयर तुमी पळयता आसतलो NDZ-चेर तेंच्यांनी अप्रुवलां दिल्लीं आसा. आणि पंचायत दोळे बंद करून सायन मारता. कितें म्हणटा आमकां TCPन टेक्निकल क्लियरन्स दिल्या. कशी दिल्या ही पंचायत वचून पळोवंक जाय सायडीचेर. मात ह्या सायडीर मातूय पळयना, ते फक्त आपणाची कितें आसा वॉल्सां पळयता कशी भरतली काय म्हणून. अशें आनी फुडें प्रोजेक्ट आसा तेय दाखयता आमी. विश्वजीत को फेक दो, विश्वजीत को फेक दो, विश्वजीत को फेक दो, विश्वजीत को फेक दो. राणाची सुपारी, राणाची सुपारी, राणाची सुपारी. रील घे आणि उभा राहतो असतो राव. फुल लाईन घे. Thank you.
अशें मातशें फुडें यो, मातशें उजवाडा घे. दोन लाईन येवच्यो मातशें फुडें यो. प्लीज. आता तुम्ही फाटल्यान पळयला आसतलो, बंद करा. फाटल्यान पळयला आसतलो. बंद करा. बंद करा. उजवाडा घे. तेंका हाडू. तुम्ही पळयला आसतले फाटल्यान ते बोर्ड मारल्या पळय, तो एक जालो. आता हो आनी कंटिन्युअसली जे प्रोजेक्ट आसा त्या प्रोजेक्टांक अप्रुवल कंटिन्युअसली दीत आसा. आणि हो एक तसोच तो मेगा प्रोजेक्ट आसा, तसोच आनी एक प्रोजेक्ट ह्या तुर्का बामोलीम विलेज पंचायतीन ह्या टीसीपी मिनिस्टरान आणि ह्या सीएमान प्रमोद सावंतान यांच्यानी ऑल ओव्हर गोवा केला. तो कांड आयज सानान रेन्यू करता, परमिशनां ग्रांट करीत आसा. आणि हांकां जाय तशी मनमानी म्हटल्यार मनमानी कित्याक म्हणपाक सोदता, कित्याक गोंयकारांक आमी सादारण गोंयकार जे आसा तांकां उदक समज जाय जाल्यार तांकां राटावळी खूब करच्यो पडटा. पण हांकां जाय तशें म्हटल्यार रोखडेच तांकां कनेक्शनां दिता, रोखडेच तांकां कनेक्शनां दिता. आणि आता सद्याक आमच्या मतदारसंघात उदकाची प्रचंड प्रॉब्लेम आसा, तशीच गोंयभरान उदकाचो प्रचंड प्रॉब्लेम आसा. आता आयच्या दिसाचेच सांगता तुमकां, आयच्या दिसानूच म्हाका ऑलमोस्ट 10-15 सुमार कॉल येयल्या उदक ना उदक ना उदक ना म्हणून. आणि उदक कित्याक लागून ना, कित्याक हेंय सांगपाक सोदता, हे उदक जे आसा ह्या प्रोजेक्टांक डायवर्ट करता. ह्या प्रोजेक्टांक उदक हे डिपार्टमेंट डायवर्ट करता आणि ते खंय ना खंय हांकां उदक मेवलें म्हणून ते बिंदास आसता. आणि आमचे गरीब जे लोक, सामान्य लोक आसा, जे गोंयकार आसा, ते कितलीशीं वर्सां घरां आसा आमची, तांकां उदक मेळना. हे हांगाच न्हू, गोंयभरात सगळे कडेन जाता. आणि एवरी टायम आमकां वचोन डिपार्टमेंटान झगडचें पडटा, PWD डिपार्टमेंटान झगडचें पडटा, बाकीच्या डिपार्टमेंटान झगडचें पडटा. कित्याक लागून हो जो रोड आसा हो रोड वायडनिंगाक घातला. हो रोड वायडनिंग केलो नाल्यार हांगा सायडीची कितलीशीं घरां आसा, ही सगळीं घरां मोडून येतली, सगळीं घरां हांगांतल्यान डायरेक्ट शिरदन पर्यंत आख्खी घरां जी गोंयकारांची म्हटल्यार जितली वर्सां गोंयकार हांगा जगले तांकां डिसबस करपाचो हो षडयंत्र ह्या बीजेपी सरकाराचो आसा. हांगा कितलेशे आमचे गोंयकार आयज जगता नुस्तें मारून, त्या नुस्तें मारता थंय पासून ते येयले, थंय पासून तांकां रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्शन करपाक लायले. आमचे हांगा लोकल येयल्या, मागता आमच्या लोकलां कडेन की तेंच्यांनी आपणाचो कळकळीचो काळजान कितें आयज राग आसा तो उलोवचो. कित्याक ते तुमकां सारकें सांगपाक शकतले. आमी सदांच आसता, पण जेन्ना तांकां सफर जाता, तांकां गांवांत कितें त्रास जाता हे ते तुमकां सांगतले. आई तूं सांग तुमकां कितें तुमकां कितें त्रास जाता तें सांग. उदकाचे म्हटले आमकां उदकाचे प्रॉब्लेम जाता, खूप जाता. पण सांबाळचे पायपां फुटलेली आसा, ते फुटलेले आहा, ते कोण हे करिना, सारखी करिना. आता आमकां पळय पंचायतीन लागून गेल्यार पयशे मागता. आमी आतां गोंयकार, आमी पायलो लोक म्हणटा, लाखांनी पयशे मागता पंचायतीन लागून गेल्यार, आनी कामां करिना आमची. आमी आतां एक NOC मागलेली, ती 4 वर्सां सुमार जाली, NOC दिना आमकां. मग कित्या खातीर नको, कित्याक जाय पंचायत, कित्या खातीर आमी पंचायतीक हाडटा, कित्याक आमच्या खातीर हाडटा न्हू, गरिबांच्या खातीर. गरिबांकूच रडयता कित्या खातीर. आता हो आमकां इतलो सपोर्ट करता, आता आमी ताकाच हें करपाचें. देव बरें कर. म्हाका जाल्यार खूब बरें दिसलें. जेन्ना आमी हें करता केल्लें न्हू, तें पयलींच करूंक जाय आशिल्लें, हें जावच्या पयलींच. जाल्यार लोक तेन्नाय फुडें सरतलो आसलो न्हू. पळय आतां कितें जाता, तुमकां कितें त्रास जाता ते सांग. उदकाचे त्रास जाता, उदकाचे आनी त्रास कांय ना. उदक सगळें नात तुमकां, उदकूच येयना आमकां सारकें, प्रॉब्लेम. आतां हे प्रोजेक्ट येयल्यार तुमकां दिसता तुमकां आनी उदक येतलें खंय. हे प्रोजेक्ट जर हांकां उदक गेलें तुमच्या वाट्याचें, तुमकां आनी उदक येतलें.
तू यो त्रास जाता सांग लोकांक कोणी न्हू कसले त्रास जाता ते उलय भियो नाका चल फुडें गांव पयलीं कसो आसलो आनी गांवची आतां कशी वाड लायल्या ती सांग लोकांक कोणी पयलींच उलय कित्याक हे आमचे पयलीं गोंयांत आमच्या सारके क्लियर आहाले हे येयलेल्याक पाड पडला सारके कित्याक पडला पाड हे खावपाक पयशे आनी कांय सामके आनी फुडलें सांगपाक हांव आतां भाऊ तूं आतां गांवांत रावता इतलीं वर्सां तुवें पंचायतीन वचोन केन्ना सांगला वचले आमकां व्हडले प्रोजेक्ट हाड म्हणून हांव पंचायतीन केन्ना वचोंक ना वचात ना वचोच ना कित्याक वचना ते म्हणटा मागीर कित्याक येयला बाबा तूं कामां जायना बरो वायट पंचायतीन वचपाचेच हांव पळय आतां पयलो राण्याक गेलो आहा पयलो म्हाका खबर आहा ती बाबा तो कित्याक जाता कित्याक घडटा सगळें खबर आहा तोय खबर आहा राण्या टायमार खूब बरें आहा आतां सामकें आतां कितें जाला सामकें सत्यानाश सामको सत्यानाश आनी लोकांक सांग आतां लोकांक अपील कर भायर सरा म्हणून ना जावचें ना लोकांक हांव एकूच सांगता तुमकां सगळे तुम्ही भायर सरा एक कोट सरा सगळे फुडें सरा आमचो दिपाली आमचे हे पंच मेंबर हेच पंचायतीचे हांव मागता त्या कडेन की तेणे उलोवचें आनी कितले तांकां त्रास जाता तेजो पंच मेंबर ते लोकांक सांगचे हांव दिपाली काणकोणकर पंच मेंबर कुलका बांबोळी एज आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून आमचे थंयसर कांय चलना तुमकां खबरूच आसतलें पण कितें आसा आमचो सर इतलो झगडटा आमच्या खातीर सो लोकां कडेन हांव मागता तुमी सगळ्यांनी फुडें येवपाक जाय लोक सगळो फाटीं रावता अशें चलचें ना अशें चल्लें जाल्यार आमचे गांव आमकां उरचें ना सोंपतले म्हणून आमी आमच्या आमदाराक सपोर्ट करूंक जाय तो आमच्या खातीर झगडटा आनी आपल्या खातीर झगडना तो म्हणून सगळ्या कडेन मागता तुमी या आमकां खूब त्रास केले आनी एक टीसीपी मिनिस्टराक सांगता हे जे प्रोजेक्ट तुमी आमच्या बांबोळीन हाडून आमची बांबोळे काबार केला पळय न्ही ते तुमचे 70 तुमी कित्याक व्हरना 70 वरान तुमची 70 काबार करा मरे आमची बांबोळे काबार केली तुमी पयलीं कितें आसली ती आनी आतां पळय कितें जाली ती मॅडम आमदार काम करता नो डाऊट पण ऍज ए पंच मेंबर तुम्ही ऑब्जेक्ट केले आम्ही ऑब्जेक्शन आमचे चालूच असता ना इन रायटिंग तुम्ही ऑब्जेक्ट पंचायत आम्ही ऑब्जेक्ट करता इन रायटिंग आमचे ऑब्जेक्शन आमच्या ऑब्जेक्शनाचं कितें आसता वोटिंग जाता आणि ते पास जाता आमचे ऑब्जेक्शन थंयसर व्हॅलिड नन एंड वॉइड जाता थंयसर व्हॅलिड्यूच आसना एटलीस्ट तुमची स्टे थंय आसता न्हू तुमकां नाका म्हणून तुम्ही सांगले म्हणून आमी स्टे घालतात न्ही आमी ऑब्जेक्शन आमचे सदांच आसता बिग प्रोजेक्ट येता तेन्ना आमी ऑब्जेक्ट सदांच करता हांव आनी आमचो आनीक एक भुरगीचो पंच आसा आजीचो आमी दोगांय ऑब्जेक्शन सदांच घालता पूण आमचे ऑब्जेक्शन एज तेंची मेच्युरिटी आसा म्हणून तेंचे पास जाता ते एक एलिगेशन तुमचेर जालेलें कितें तुमी हें ऑब्जेक्शन घालूंक ना म्हणून जेन्ना फोर्टनायटली मिटिंगाक हो प्रोजेक्ट येयलो पळय ते एलिगेशन्स सदांच जातले आनी सदांच जाल्ले आसा कित्याक कोण एलिगेशन्स घालता पळय ते कित्याक फुडें सरना ते कित्याक झगडना येवन आमचेर एलिगेशन घालपाक सगळे आहा रेडी ते कित्याक येयना आयज ते खंय आसा प्रोटेस्टाक येयला ते हांव एक सांगपाक सोदतां की सद्याक जी पंचायत जी आसा जे पंचायतीन इतले करप्शन चल्लां एवरी नाव एंड देन म्हाका वचून स्वता पंचायतीच्या भायर बसचो पडलो हे खंयच्या हितून जाता जो आमदार पंचायती भायर म्हणल्यार आमी जेन्ना वयता तेन्ना सरपंच आसना सेक्रेटरी आसना हे पंचायतीन खंयचे जाता आनी जेन्ना आमचे पंच मेंबर कितेंय विरोधान घालता तांकां थंय सगळे नल एंड वॉइड करता आनी दुसरें म्हणजे तांकां चान्सूच दिना उलोवपाक वयल्यान आमच्या पंचायतीची कामां जी आसा ती हाडून दवरिता सगळे वर्ड जी आसा वर्डातली कामां आसा जे खरें म्हटल्यार डेमोक्रेटीक रायट आसा सगळ्यांची कामां करपाची ही बारीक बारीक जी कामां पासून आसा ती हाडून दवरिता इतले त्रास करून आयज ती पंच मेंबर दोगांय पंच मेंबर ओपोज रावल्या हांव तांकां सल्यूट मारता कित्याक ह्या पंचायतीन व्हडले व्हडले ऑफर्स येता व्हडले व्हडले ऑफर्स आनी ह्या दोनूय पंच दिपाली आसूं महानंद आसूं ह्या दोगूय पंच स्ट्रॉंगली रावले कोण ओपोज रावले ह्या वाड्या वयलो पंच सूर्यकांत जो ओपोज आहलो आनी थंय मारिया म्हणून पंच आसली ती ओपोज आसली ती गेली खंय ती गेली बीजेपीन गेली मात आमचे पंच आयज रावले विरोधान रावले आनी अजून पर्यंत विरोध करता
हांव तांकां सल्यूट करता, कित्याक हांगा खुबश्यो ऑफरी येता, तांकां जे निवडून दिल्ले आसा तेजेरूच उबे रावल्या. आनी अशी एलिगेशनां खूब जाण करतले, खूब जाण एलिगेशन म्हाजेरूय करतले, तेंचेरूय करता, सगळ्यांचेर करतले. बट आमी आयज ऑपोजिशन आसा, ओपोजान आसा आनी ओपोजान उलयता. आयज कोण ओपोजान उलयता तांकां विचारा, तांकां विचारपाची गरज आसा. हे पंच मेंबर, हे सरपंच हांकां विचारपाची गरज आसा. ह्या डिओना कोरगांवकर जी पंच सरपंच आसा ह्या विलेज पंचायती तांकां विचारपाची गरज आसा. आयज प्रेस भावांकडे मागता की तुम्ही वचून तांकां विचारा, क्वेश्चन करा की बाबा तुम्ही कशी परमिशन दिली, हांकां कशी परमिशन दिली. ह्या डीओपी आसा, ह्या डीओपी वचून विचारा की बाबा तुम्ही कशी परमिशन दिले. आयज आमकां इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह एंटर जावपाक दिना तुम्ही हितून पंचायतीन गेले जाल्यार आमकां भायर वचचें पडटा. म्हटल्यार कितें, कसली दादागिरी, कोण चलयता ही पंचायत, चलयता कोण, ही पंचायत दिल्लीकार चलयता. ही पंचायत ह्या दिल्लीकारांनी विकती घेतल्या अशें हांव एलिगेशन करता. ना जाल्यार विकती घेवंक ना, नाल्यार तुम्ही हाडा तांकां स्टॉपाक नोटीस, तुम्ही स्टॉप करा ही कामां. हांगा म्हाका येवन हांगा स्टॉप करचें पडलें. हे रिटर्निंग वॉल जी बांदताली ती म्हाका येवन स्वता स्टॉप करचें पडलें. कित्याक न्हिदलेली पंचायत, खंय न्हिदल्या पंचायत, खंय न्हिदल्या हे पंचायती, रुलींग पंचायतीचे जे पंच मेंबर जे आसा ते सुशेगाद आसा. सगळ्यांनी आपणाचें कितें करपाक आसा तें सगळें केल्लें आसा आनी हे सगळ्या लोकांक खबर आसा. आनी ना जाल्यार तेंच्यांनी हांगा येवचें, सांगचें आमी कोणा कडल्यान कांय घेवंक ना म्हणून. आनी घेतल्या म्हणून आयज लिपोवन रावल्या, लिपोवन रावले आनी अशेंच लिपोवन रावतले. आनी तांकां हांव सांगपाक सोदतां, बाबा पुता तुमकां दिसता आसतलें की बाबा लोकांक काय खबर ना, लोकांक सगळें खबर आसा. तुम्ही कशें आमचें गोंय काबार करूंक सोदता. आनी उदकाक जेन्ना काबार जातले पळय अशे थोडे पंच आसा, थोडे आमकां फोन मारता, जे रुलिंगान बसून आसता आमकां फोन मारता. आमी आसूं म्हणून लोकांक उदक जाय, हें जाय तें करता. हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता, सगळ्यां कडेन आयच्या दिसाच्यान सानंद्रे मतदारसंघात कितेंय इश्यू जालो जाल्यार पंचायतीक पयलू धरा. कित्याक सांगता, कित्याक ह्या पंचायती हांकां अप्रुवल दिता, आमी दिना. हांवें खंयच्याच प्रोजेक्टाक सायन अप्रुवल दिवंक ना, वयल्यान आमी ओपोज करता. कित्याक म्हाका खबर आसा सिच्युएशन कितें आसा ती. सगळ्यां कडेन मागता, आमच्या गांवकारां कडेन हांकां पयलू धरपाक जाय. कित्याक हे सगळ्या प्रोजेक्टांक विथआउट दोळे बंद धरून, म्हळ्यार दोळे बंद धरून हांकां सायनी मारून दिता. उदक मेळटलें ना मेळटलें कोणा सांगता, आमदाराक पळया, अरे बाबा तुम्ही परमिशनां दिल्या, उदक खंयच्यान मेळटलें हें तुमकां खबर ना. कित्याक जालें पंच मेंबर तर सरपंच कित्याक जाल्या तुमकां समज कळना जाल्यार ह्या प्रोजेक्टाक तुमी रोखडेच एनओसी दिता. बट आमच्या गरीब सामान्य गोंयकारांक तुमकां परमिशन दिवपाक टायम लागता. तुम्ही परमिशन दिवपाक सोदना, तांकां धाडटा डीओपीन धाडटा, बीडीओन धाडटा. आनी ही सिच्युएशन कुरका बांबोलीन गोंयांत कितल्याशे गांवांनी हे चालूच आसा. आणि तांकां कितले फायन दिला पेनल्टी, फक्त 5,000. म्हणजे पळया तुम्ही कोणाची बोर्डसां बोलल्या ती 5,000 फायन दिला तुम्ही. लोकांक हांगा पिवपाक उदक ना आनी जोरे मारून काबार करता. जोऱ्यो आमचे गोंयकारांक पिवपाक उदक ना हिंगा आनी जोरे काबार केले. 5 जोऱ्यो वाट लायला. ही कुरका पंचायत आमची बांबोली कुरका पंचायत आहा, हायेस्ट नंबर ऑफ जोऱ्यो आहा. 15 जोऱ्यो नोटिफायड गव्हर्नमेंट जोऱ्यो आहा. आनी बिल्डिंगां येवन बेंगा प्रोजेक्ट येवन सगळ्यो जोऱ्यो काबार केल्या. आयज लोकांक पिवपाक गोंयकारांक उदक ना, पूण स्विमींग पुलाक उदक आहा. स्विमींग पूल भोत्ता, लॉन्स भोत्ता, उदक वारोयत आसता थिंगा, पूण गोंयकारांक कांयच वालोर ना, उदकाचो वालोर ना. एक टायम येतलो, आयज तर आमी झगडना, गोंयकार आमी ताणेन मोडटले. माता उलो गोंयकार कोण दिले ते उठा. 5,000 आमचो वालोर गोंयकारांचो म्हणजे पळय तूं आख्खो बांबोली गांव काबार करता आनी दाबली ऑलरेडी 5,000 फायन मारता आनी म्हणटा तुमी चालू करा काम. काम बंद करपाचें न्ही ताणें, तांचे कडेन कांयच परमिशन ना काम चालू करपाक. आमकां दाखोवपाक आमी पळय कमर्शियल परमिशन बंद केला. हें चलपाक ना. खंयचोच मेगा प्रोजेक्ट जो आहा खंयचे बांबोली हुंय गोंयांत हय सगळे मेगा प्रोजेक्ट बंद करूंक जाय. गव्हर्नमेंट मस्ट डिक्लेअर मॉरेटोरियम ऑन ऑल मेगा प्रोजेक्ट्स. कित्याक गोंयांत देर इज नो कॅरिंग कॅपॅसिटी. रस्त्याक जागो ना, ट्रॅफिक जॅम जाता, पिवपाक उदक ना, इलेक्ट्रिसिटी उदक ना. आमी आरटीआय काडले, इलेक्ट्रिसिटी पावर ना, गोंयकारांक मेळना, तांकां मेळटलो. उदक ना तांकां मेळटलें. गार्बेज कलेक्शन ना तांकां मेळटलें. रस्त्याक जागो ना पण तेंची सगळे टॅक्स सगळे मर्सिडीज गाडी येतले भोंवतली हिंगा. गोंय खंय उरले. आयज आमची जमनी सोदता, फाल्यां हे दिल्लीवाले आमची घरां सोदतले. जागे जागो गोंयकार आमकां उलो मारता तुमकां. एक टायम येतलो हे आमकां घरांतले भायर उरतले आनी घरांत घेतले. कित्याक ह्यो रस्तो म्हणटा ते 15 मिटर, खुंया 15 मिटर ते तेंची हॉटेलां मोडपाक ना, गोंयकारांची शॉपां दुकानां आनी घरां मोडटले. जागूच राया प्लीज, मागता हात जोडून.
जो क्वेश्चन येयल्लो पंचायत रिलेटेड कितें हांव कुडका पंचायत मेंबरचे आमचे तिका गायडूय करता एवरी टायम जे जितले प्रोजेक्ट जाताले पयलीं ते रिटर्न दिताले आनी मागीर फोर्टनायट मिटींग जाताली जेन्ना मेजॉरिटी ना तेन्ना तेंचे ते डिसिजन काउंट जाताले आनी मिनिट्स बीन बरयताले ते हे करताले आनी ते मागीर कन्फर्म करनासले सो सांगता आसतना एकूच विशय आहा की मेजॉरिटी जे आहा 9 मेंबर तांकां हो क्वेश्चन विचारता तुमी कशे रेजोल्युशन्स पास केले आनी तुमी पळयता जी आयज आमच्या आमदाराच्या हातीन उदकाची ही मेणवात आसा येता ते सोमारा पासून आमदाराच्या हातीन उजाची मशाल आसतली आणि दीस रात तो टीसीपी भायर बसतलो जेन्ना पर्यंत हे दिवकर आसूं नाल्यार तुका बांदेकर आसूं नाल्यार तो राजेश ना त्याच्या पांयांकडे येना त्याच्या पांयांकडे टीसीपीच्या भायर येना तो दीस रात थंय बसतलो हे आमचें उतर. गिरीश आता त्याने म्हणले दीस रात तू बसतलो म्हणतो तू तयार आहा तिका बसपाक आम्ही बसतलो एक्झॅक्ट पळय आमी सदांच तयार आसा आनी सदांच आमी रेव्होल्युशनरीज आमी केन्नाच अशे नॉर्मल रावल्याक अशें केन्नाच तुमी पळोवंक नासतले आमी जेन्ना वयता डायरेक्ट ऑन द स्ट्रेट फॉर डेप्युटी टाउन प्लॅनर ऑफिसाच्या भायर कित्याक सांग आमदाराक आमची इन्सल्ट केला तेजे आमी पिंडदान करचे पडले आमदाराक पिंडदान करचे पडले आनी आमकां भितर वचपाक दिवंक ना एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तो आयज दनपारां सुद्दां थंयसर गेल्लो मागीर राजेश नायका कडेन वचून येयलो थंयसर ताका भितर वचोंक दिवंक ना तो जे पर्यंत ते दोगूय राजेश नायक नाल्यार विश्वजीत राणे नाल्यार तो टीसीपी डेप्युटी टाउन प्लॅनर आमचो दिवकर ताच्या पांया कडेन येना थंयसरूच बसतलो दीस रात आमचो आमदार थंयसरूच बसतलो आणि सगळ्यात इम्पॉर्टंट हो विश्वजीत राणे जर आमकां आरजीक जर लायटली घेता लोकांक जर लायटली घेता ताका सांगपाक सोदता लायटली घेवं नाका हेच्या पयलीं तुका IIT फाटी घेवपाक लायल्ली आता ह्या बांबोळचे स्टार्टिंग आमचे आसा आमच्या आमदाराची कॉन्स्टिट्युएन्सी हांगले मेगा प्रोजेक्ट बंद करपाचे लेटर घेतल्या शिवाय आमी थंयच्यान उडपाचे ना आमी थंय न्हिदतले थंयच रावतले आमी उपोशण करचे ना आमी मरोंक येवंक ना थंय आमी बसतले तुमकां पांया कडेन हाडपाक तुमी चिंतात आमी उपाशी रावतले आनी मरतले म्हणून आनी तुमी बांबोळे व्हरतले आनी आमकां सल्ला येतले म्हणून तल्ले करचे ना आमी खावन आनी चिंतू नाका आमचे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन भुरगे एका दिसाक एक सुद्दां येयली जाल्यार 40 दीस उरतले थंय आमी टेन्शन घेऊ नका पण तुमकां पांया कडेन हाडटले म्हटल्यार हाडटले ह्या बीजेपीक आनी ह्या विश्वजीत राणे आनी ह्या सीएमाक तेंची लायकी दाखयतले म्हणजे दाखयतले. स्टेप्स
स्टेप्स फाटल्यातल्यान सांगत रावले फाटल्यातल्यान सांगा ते सांभाळून या कुठं बोलणार आहे अशाच राहूया स्ट्रेट राहूया पुढे सत्तरीचा जोर गाण्याचा बोर इथले अंगस ना तो उदा वर येतात ते उदा वर येतात कोणत्या ते वदर मध्ये पुढे धीरज सत्तरीचा जोर गाण्याचा बोर सत्तरीचा जोर गाण्याचा बोर बंद करो बंद करो बंद करो बंद करो बैनर बिड़ा अन्य अन्य वीडियो ओ इधर वीडियो झाले निले सगळे साइड उभं विश्वजित भिकारी विश्वजित राणे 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 भिकारी सगळ्यांनी दी दीदी सगळे फाटल्यान
फाटल्यान गेल्यार कळटलें. सगळ्यांनी मेहनती घ्या जालें बरें. ते थंय येवचें ना हायटेड. आतां सद्याक आमी येयल्या जो बांबोली बीच आसा त्या बिचाचेर येयल्या आनी सगळे गोंयकारांक खबर आसा की आयज बांबोली बिचाचो डिस्ट्रक्शन जो चालू आसा पयला तेजेर कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्शनचे चालू आसले. आमी ते स्टॉप केले आनी तेका स्टॉप नोटीस हाडली आनी तेजी हियरींग जी आसा थोडे दीस पयलू हियरींगूय जाली आनी ते हियरिंगाक तांकां सांगलें की जो इको फ्रेंडली कितें आसा तेजेर तुमी करपाक शकता नाल्यार करूंक शकना. कित्याक एनजीटीची ऑर्डर आसा तशेंच CRZचे CRZ एज पर CRZ रूल कॉन्क्रीट कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉल करपाक शकता. आनी हांगा सेम जाल्लें बांबोलीम गांवांत TCP डिपार्टमेंटान तांकां परमिशन दिलें, तांकां GCZMन परमिशन दिल्लें, तांकां पंचायतीन परमिशन दिल्लें, तांकां बाकीचे डिपार्टमेंट जे लागता मामलेदार तलाटी कडल्यान तेंचो रिपोर्ट वचून तेंचे परमिशन सगळ्यांची तांकां परमिशनां मेळोन ते हांगा काम चालू केल्लें. आनी हें जें काम आसा हें काम करून 2 वेळा हांव येयलो, 2दां स्टॉप केले, परत तरी पूण स्टॉप जायना म्हूण तिसऱ्या टायम येयलो आनी तिसऱ्या टायमूय येवन ते स्टॉप केले तरी पूण हेंचें काम चालू आसलें. आनी तांकां ट्युरिजम डिपार्टमेंटान एक नोटीस काडली की तुमी सगळी डेब्रीज आसा ती काडची म्हणून. तेन्ना परत तांकां सांगलें की डेब्रीज ज्यो आसा त्यो डायरेक्ट तुमी काडपाक शकना कित्याक हेका डायरेक्शन जाय GCZMचे आनी GCZMन तांकां कांयच डायरेक्शन दिल्लें ना. सो अशें करून आयज गोंयभरांत प्रत्येक कडेन अशी इनलिगल कन्स्ट्रक्शनां जी आसा ती दिता. तांकां दिसता की आमी सगळे ओगी रावतले म्हणून, पण आमी ओगी रावपाचें ना. आयज तुमी पळयता आसतले बांबोलीम गांवांत अशी कितलीशीं प्रोजेक्ट हे आडीत आसा, हे इनलिगल प्रोजेक्ट आसा, टोटली हार्मफूल टू द एनवायरमेंट, हार्मफूल टू द नेचर. आनी हे एनवायरमेंटाक काबार करपाक लागून हो विश्वजीत राणो हे प्रोजेक्ट हाडटा. ह्या विश्वजीत राणे हांव सांगपाक सोदता, तुका समज दिसता हे प्रोजेक्ट तुमी भामोळी हाडटा पळय हे प्रोजेक्ट वरान 70 घाल, आमकां हांगा नाका. हांगा तुमकां तुमची सिवेज घालपाक येवंक ना. तुका तूं कित्याक व्हरना तुजी प्रोजेक्ट व्हर मरे 70 कित्याक 70चे लोक विरोध करतले हे तुका खबर आसा. तेका लागून तूं प्रोजेक्ट व्हरना आनी 70च्या लोकांक हाडटा आनी हांगा भामोळीन भरता. तुमी आमची कामाय खाल्ली, तुम्ही आमचे जागे खावंक सोदता, तुम्ही आमचे दोंगरूय काबार करपाक सोदता, तुम्ही आमचे बिचूय काबार करपाक सोदता, तुम्ही आमचे धंदेय काबार करपाक सोदता आनी आमकां तुम्ही सोंपापाक उठल्या. 70 येवन तुका त्रास केल्ले, 70 येवन जाम केल्लो पळय तशें तुका आतां पणजेन तूं समजा हांगा दोनापावल रावता पळय दोनापावल तुका दाखयता कित्याक तूं कशी इनलिगॅलिटी करता. आख्खे गोंयभरांत सगळ्यांक खबर आसा, तुवें सगळें गोंय सोंपयल्लें आसा, गोंयकारांक काबार केल्लें आसा. जावं ते पेडणेच्या पोतान तुमी काणकोणच्या पोतान आख्खी तुमी इनलिगल कन्स्ट्रक्शन अशी CRZ नो डेव्हलपमेंट झोन ऑर्डर काडटा ताका डेमोलिशन करपाक लायता. हो कसलो न्याय? हो न्याय हाडला फक्त ह्या BJP सरकारान आनी गोंयकारांक सोंपोवपाचो न्याय हाडला. हो गोंयकारांक फुडें व्हरपाचो न्याय न्हू, हो गोंयकारांक स्वयंपूर्ण करपाचो न्याय न्हू, हो आत्मनिर्भर करपाचो न्याय न्हू, हो गोंयकारांक निसंधान करपाचें आनी गोंयकारांक पुरपाचें जमनीन पुरपाचो हो न्याय आसा. हो गोंयकारांक फुडें व्हरपाचो न्याय न्हू. कित्याक समज आसलो नाल्यार हे सगळ्यांचो लोकांचो कन्सर्न घेतलेले, लोकांक कितें जाय तें विचारतले, लोकांक समज तेंकां जाय आसलें जाल्यार लोक सांगतले. मात तुमच्यांनी पब्लीक हियरींग बसून घेवंक ना. आयज तुमी पळयता वयर तुमी आख्ख्यो लायटी पेटल्या पळय आख्ख्या दोंगरांचेर, ह्यो कोणान घेतल्या? हे गोंयकारान न्हू, हे व्हडले बिल्डर लॉबी, हे व्हडले देल्लीकार, हे भायले जे आसा तेंच्यांनी घेतले. आनी आयज आमकां गोंयकारांक जागो मेळना. सादारण जागो घेतलो जाल्यार 15-20,000, 30,000, 40,000, 50,000, लाख, 1.5 लाख, 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो जाल्लो आसा. आनी तेकाच लागून आमी मागलेले की गोंयाक एक लँड प्रोटेक्शन कायदो जाय. जसो उत्तराखंडान काडलो, जो BJP सरकार थंय आसा तसो कायदो आमी लँड प्रोटेक्शन मागलो. हो BJP सरकारान तो कायदो बसून भितर घेवंक ना. तो हो कित्याक लागून? कित्याक हांकां मातूय पडलेलें ना. हे गोंयकारांक काबार करपाक सोदता, हे आपणाची वोट बँक करपाक सोदता आनी गोंय सोंपोवपाक सोदता. हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन उलो मारता की गोंयकारांक फुडें जागृत जावपाची गरज आसा. आमी हांगा फुडाकार घेतले ह्या TCP डिपार्टमेंटाक आनी ह्या ऑफिसरांक, ज्या ऑफिसरांक आमचो टॅक्स पेयर पयसो मेळटा, पगार मेळटा आनी हेंचे दिल्लीकारांचे पयशे खाता, घेता, वर्सां भरता आनी वयले आमकां शाणपण सांगता. आमचे गोंयकारांचे पयशे घेवन हेंकां कसो धडो शिकोवपाक जाय? हो फाट करून गेल्लो पळय हेका दाखयता फाट कशी करपाची ती. तुमी हेंचेर एक्शन घेवपाक जाय खरें म्हटल्यार. मात तेंकां मातूय पडलेलें ना कित्याक हेंचो जो बॉस आसा हो बॉसूच तितून फिचूर आसा आनी बॉसाकूच पडलेलें ना. तो वचून थंय डॉक्टर खेळटा पळय, तूं यो हांगा TCP खेळ.
तुका आमी खेळोवपाक शिकयता टीसीपी कशी घेवपाची ती. तुवें गोंयचो जो रिजनल प्लॅन जो आसलो तो पासून तुवें डायल्यूट केल्लो आसा, तितून पासून तुवें घोल केल्लो आसा आनी आख्खे 39A हाडले तुवें 16B स्कॅप केले म्हणून लागले, मागीर 17-2 हाडलो आनी सगळे गोंय काबार केले आनी कितलीशी कन्वर्जनां ऑलरेडी आसा आनी ह्या बांबोळी गांवांनूय तुवें घातल्या. आमी तेजोय विरोध केला. हांगा वयर एक ब्युटिफूल दोंगर आसा, तो ब्युटिफूल दोंगराक पासून कन्वर्जनाक घातले आनी ते कन्वर्जन पासून लँड यूज चेंजाक घातले आनी लँड यूज चेंज आमी ऑब्जेक्ट केल्ले आसा. तशेंच शिरदाना गांवांत हांगाय तुमी घातलेले आसा, तशेंच तुमी भाटये गांवांत घातलेले आसा, तुमी मंडूर गांवांत घातलेले आसा. म्हणल्यार कितें आज हे दोंगर आमच्या कोणाक लागून आसा? कोणाक लागून हे दोंगर आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरले, आमच्या फ्युचर जनरेशनाक भुरग्यांक लागून, फुडले पिळगेक लागून. मात तुमकां ह्या दोंगरांची मात्तूय व्हॅल्यू ना, तुमकां आमच्या शेतांची व्हॅल्यू ना, तुमकां आमची न्हंयेची व्हॅल्यू ना, तुमकां कोणाचीच व्हॅल्यू ना. तुमकां फक्त व्हॅल्यू आसा पयशांची आनी तुमकां पयसो म्हटल्यार व्हडलो जाल्लो आसा. मात एक सांगपाक सोदता, लोक जागृत जाल्या, लोक जागृत जातले आनी हेच्या फुडें आमचो अवेरनस जो आसा तो गोंयच्या कोणच्यान वयतलो. सानंद्रेच्यान सुरवात जाल्या आनी ताका लास्ट टायम सांगलेले विश्वनाथन सानंद्रेन तूं फकाणां करूं नाका म्हणून आनी तुवें फकाणां केल्लीं आसा. तुका दिसता की आमी फकाणां घेवन रावतले म्हणून, मात आमी फकाणां घेवन रावपाचें ना. आमी हे सिरियसली घेवन तुका कसो धडो शिकोवपाक जाय आनी तुका कसो जाग्यार हाडपाक जाय हें बघतले. तूं तो टीसीपी मिनिस्ट्री वयर वचून पावयता पळय, बुके व्हरून दिता पळय, ते बुके थंय वयरूच दी. तुमी गोंय विकपाकूच बुके दिता ते, तुमी आमकां लागून बुके दिना. तुमी गोंय विकपाचे बुके दे, ते गोंयकारांक लागून बुके काय दिना. जो डिलिंग करपाक ती वयता तुमी, तुमकां डिलिंग हांगा शिकयता तुमची कशी डिलिंग करपाची ती. आनी गोंयकार आज जागृत जाल्लो आसा, गोंयकार फुडें सरतलो आनी आमचे प्रत्येक राखणदार जे आसा हे तुमच्या अगेन्स्ट फायट करपाक फुडें सरतले. आमी सगळे राखणदारांक घाराणे घालतले की असले दुष्ट लोक आसा जे लोक गोंय काबार करपाक सोदता, तो कोणूय आसूं, तांकां दवरुपाचें ना. ह्या राखणदारांक आमी घाराणे घालतले आनी देवाचें म्हटल्यार काळजांतल्यान सांगता, आयज काळजांतल्यान सांगता की हे घाराणे लागतले, खरेंच लागतले. तुमकां दिसला कितें कांय जावची ना, लागतले काय ना? हे घाराणे हांकां लागतले आनी मागीर फुडले आमकां सांगू नाका. तांकां पासून सांगलेले आमी की तुमकां टायम दिता म्हणून. मात तुमकां ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटाक काय पडले, सगळे करप्ट जाल्ले आसा, तांकां मातूय पडलेले ना गोंयकारांचे आनी गोंयचे माय भुंयचे. थँक्यू. आणि एक डायरेक्ट मेसेज विश्वजित राणेक, जर तुका दिसता हे राणाचे पोर, जर तुका दिसता की विरेश एकटोच आहा जाल्यार तूं लक्षात दवर सगळे आरची फॅमिली वांगडा आसा. आणि जसं की आम्ही तुका सांगलात की सोमाराच्यान आमचो आमदार दीस रात बसतलो, आम्ही एज आरजी त्याच्या फाटी असतले, त्याच्या वांगडा असतले, त्याचे जेवण, त्याचं चादर उदर थंयच न्हिदतले आमी. जेन्ना पर्यंत फाट सोडून दिवकर आमकां गेला पळय तो सकयल येना आनी तो कोण डेप्युटी टाउन पण येना, आमी थंयच बसतले. लास्ट टाइम तो डेप्युटी कुमार म्हणून आसलो, तेणी सांगलें की आपूण सँडवीच जालो. आता तू कितें जाता ते पळोवया. वो नवो कोण डेप्युटी टाउन प्लॅनर आसा तो आमकां मेळोंक ना, तो कितें जाता पळोवया. आनी जशें हे डायना कोरगांवकाराक सांगला की तो 6 म्हयन्यान बॅनर देंवयतले, विश्वजित राणेक डायरेक्ट मेसेज तुका सांगता की तुजो हो मत हे गव्हर्नमेंट आणि हे उजान याच परिणामी देवयतले. देव बरें करूं. आनी एक सांगपाक सोदता, हो दिवकर जो आसा, दिवकराचो एक ऑडियो आउट जाल्लो आसा, तो आमी आउट करतले. कितें म्हणून की आपणाचेर प्रेशर आसा आनी प्रेशराक लागून आपूण कांय करपाक शकना. ह्या प्रोजेक्टाचो तेजेर प्रेशर आसा म्हटल्यार कितें, म्हटल्यार सरकारी अधिकारी जो आमच्या संविधानान बरोवन दिल्ले आसा आनी संविधानान तांकां भितूर घेतलेले आसा आनी तेन्ना जे एंट्री मारता तेन्ना पासून ते सांगता की आमी करप्शन करची ना म्हणून. अरे प्रेशर, रिजन कितें? प्रेशर आसा म्हटल्यार कितें? कोणाचो प्रेशर आसा? प्रेशराचेर आसा न्हू, नाल्यार तुमी रिजायन जावपाचे. तुमी आनी हांगा लायकीचे ना, ह्या डिपार्टमेंटान रावपाचे लायकीचे ना. रिजायन जा आनी वच, कोणूय आसूं तो. तुमी प्रेशराचेर काम करताले, तुमी संविधानाच्या हितून काम करपाक जाय. तुमकां कोण लागना, कायद्यान तुम्ही काम करपाक जाय. तुम्ही कायद्यान काम करिना म्हणून हेच गत जाल्ली आसा गोंयची. तुमकां कोण प्रेशर घालता, हे घालता ते घालता. अरे प्रेशर घालता तो पंप घेवन प्रेशर घालीत राव सकयल, खंय वचून प्रेशर घालीत राव. तुम्ही हांगा येवं नाका. ह्या डिपार्टमेंटान बसपाची लायकी ना. ह्या डिपार्टमेंट कोण चलयता? ह्या डिपार्टमेंट गोंयचे सामान्य जनता चलयता. तुम्ही चलयना. तुम्ही चोर जाल्ले आसा, तुम्ही फोटिंगपणा केल्ली आसा. लोकांचो पयसो आयज प्रत्येक जाणांक टॅक्स भरता आनी तुमी हांगा मनमानी करपाक उठल्या. तुम्ही पगारूय घेता आनी थंय लासूय घेता, तुमकां तांकां पयशेय घेता. म्हटल्यार ही जी दादागिरी जाल्या, ही हुकुमशाही जाल्या ह्या बीजेपीक लागून. डबल इंजिन सरकार, जो डबल इंजिन सरकार गोंय सोंपोवपाक उठलेलो आसा. आता आमी हिंगा पळयल्यार बांबोली पळयल्यार हे गांवांत आमी गोंयकार लोक हे समर टायम
पिकनिक वतले, सगळ्याक पिकनिक वतले. हे ओपन स्पेस आसलो. 90% जमीन बांबोली म्हणजे कॉमनदार प्रॉपर्टी. ही सगळी हॉटेलां आणि हाऊसिंग प्रोजेक्ट पळय येयल्या थ्रू फ्रॉड, लँड फ्रॉड. कित्याक आमचे पळय मिनिस्टर आहा ते दलाल जाल्या, डेलीवाळाचे दलाल. हे सगळ्यो जमिनी विकून फ्रॉडुलंट. मातशें तर इन्व्हेस्टिगेट केल्यार तुमकां गमतलें की हे पळय जमनी आहा ते कंप्लीट फ्रॉड. पळय हिंगा पयलें केन्ना दुरीक नासलें. आमी हिंगा कितले पिकनिको केल्या, केन्ना दुरीक पळोवन आमी. हे दुरीक कशें येयले, दुरीक कशें पडले, दुरीक केन्ना नासलें हिंगा. कोणें बांदलें दुरीक, कोणें दिलें तांकां बांदपाक दुरीक. आनी दीस इज इन बीच प्रॉपर्टी. हे दुरीक पळय हिंगा पळय डेरेबन थिंगा भायर येता, बिचीर येता दुरीक. हेजेर गमता की इलिगल म्हणून. आनी जेन्ना दुरीक पडले हिंगा आख्खे पळय बीच क्रॅब्स आहा हिंगा, ब्रिडींग ग्राउंड बीच क्रॅब्स आनी विंडो पेन हॉस्टेल्स आनी जायतो नुस्तें जाता हिंगा ब्रिडींग ग्राउंड. काबार केलें. विरेश बाबा तर हाडाव ना ती गाडयो ते अर्थ मॉविंग जेसीबी मशीन जाल्यार सामकें कवर जावपाचें. ताका व्हडल्यो ताडयो दिवप आमी. हे आमी झूज चालू केला ते बंद दवरपाचें ना आतां, चालू दवरपाचें. आर बी रेडी. थँक्यू. आता वयता वयता एकूच आमी ही सूचना दिवपाक सोदता विश्वजीत राणेंक आनी ह्या राण्याच्या पोराक की तुका ते दीस सांगला की तुजो ब्लॅक डे आसा हो चालू जाला म्हणून. सोमारच्यान पळय तूं आमचे तांडव. कित्याक तुका मातशें कितें म्हटलें की तूं मॅड जाता आनी तुका कळना तूं कितें करता तें. लास्ट टायम तुवें 70 पुलीस यूज केले. आतां पळोवया आमच्या आमदाराक कोण पुलीस हात लायता तो आमकां पळोवपाक जाय. आनी तुका जर दिसात तूं तुज्या बंगल्याचेर म्हणून थंय सुशागात न्हिदतलो म्हणून त्या बंगल्याच्या भायरूय येवन तूं न्हिदता पळय तेन्ना फातोड्यार 2-3 रातच्या तुज्या थंयसर उज्याचे घोशणा करपाक आमी फाटी फुडें रावपाचें ना. तूं आनी तुजी बायल थंय सुशागात न्हिदोन एन्जॉय करतात पळय आनी आमकां हांगा फोंडान घातला पळय हे तुका आतां न्हिदपाक आमी दिवपाय ना. हनीमून काबार तुजो. आमच्या आमदाराक आनी एक सांगता तो हेच्या पयलीं तेन्ना रोखडेच एक्शन जाली कोण तो रोहन खंवटे आमच्या आमदाराक असेंब्ली स्टुपीड म्हटलेले रस्त्याचेर वचून बोवाळ मारता. हेनी आपली पोरवरी पाट घातल्या. तेन्ना जेन्ना तेजी मसाजाचे व्हिडिओ काडले तेन्ना एक्सपोज जाले तेन्ना हांकां स्ट्रीक एक्शन घेवची पडली. आर्जीन जशें आतां ते मसाज बंद केल्या पळय तशें आतां मेगा कन्स्ट्रक्शन जी गोंयांत जाता पळय ही आर्जीत बंद करतली. आनी आर्जीचे भुरगे हे 2017च्यान जे काम करता आपली तान भूक सगळे विसरून आमचेर खूब एलिगेशन जाता. आमी हेच्या कडल्यान पयशे घेता तेच्या कडल्यान घेता हांगल्यान येता थंयच्यान येता. आयज हे 3-4 प्रोजेक्टांचे पयशे घेतलेले न्हू आमकां कोणा कडेन डोनेशन मागपाची गरज नासली. तुमच्या सगळ्यांकडे गोंयकारांकडे मागता. तुमकां जर जाय आमच्या आमदाराचें घर वचून पळया तो खंयच्या घरान रावता पळय ते पळया. त्याच्या घराच्या हॉलान बसपाक जागो आसा काय ना तो पळया मागीर तुमकां कळटलें. हो कसो दुसरो आमदार मेळपाचो ना तुमकां. आमकां खूब 3 वर्सांक खूब पयशे करपाक जाताले पार्टी नेटान चलोवपाक जाताली. आमी अजून डोनेशन मागता. कित्याक मागता कित्याक कसले चोरपणां आमी करिना आनी आमचेर एलिगेशन येता येत रावतली. हांव लोकांकूय सांगता की तुमी हेच्या पयलीं थोड्यांनी आमचेर एलिगेशन घातली लोकांनी ती मानली. आमी जे जे गजाली सांगताले ते सगळे ट्रू जाल्ले आसा. गोंयकाराक घरान येवन मारतले म्हणून सांगलेले. आयज गोंयकारांक घरान येवन मारपाच्या धमक्याचो व्हिडिओ तुमच्या कडेन तुमच्या मोबायलार आहा. तुमकां आमी सांगलेले हे रेप करतले म्हणून गोंयच्या चेडवाचेर रेप करून वेर्णाच्या हायवेर ताका 5 जाणांनी सोडलेले. आतां आमी सांगता हे दिल्लीकार तुमचो आख्खो गांव विकतो घेतले. हे लक्षांत दवरा. जर आमी उठोवंक ना जर तुमी भायर सरोंक ना तुमचो गांव हो दिल्लीकारांकडे आसतलो आनी तुमी तेंचे स्लेव्ज आसतले मॉडर्न स्लेव्ज. सो हेच्या पयलीं हे जावच्या पयलीं तुमी जागे जायात आनी आर्जीक डावट करपाचे बंद करा. आर्जीक डावट करून आर्जी फोंडान पडपाचें ना तुमीच फोंडान पडटले. देव बरें करूं. स्लोगन मारया आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका बंद करो बंद करो मेगा प्रोजेक्ट बंद करो बंद करो बंद करो मेगा प्रोजेक्ट बंद करो आमका दाय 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 राणा तोपूर राणा तोपूर
राणाचा पोर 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 थँक्यू सगळ्यांना.